नमस्ते. जय श्री कृष्ण. पेन्सिल आणि रब्बर. पेन्सिलान बरो काडला रे लागेक रब्बर जावकाची नवा तशी एक पटी पेन्सिल रब्बरा म्हणटा म्हाका माफ करी म्हूण. रब्बर म्हणटा कसाला तुका माफ कोरका. पेन्सिल म्हणटा हांव बरयता अशें आनी चूक करता अशें आनी तुगेलें काम कशें न्हय तूं रब करता अशें. हांव चूक करचें आनी तूं रब करचें म्हूण. सो रब्बरान म्हणजे तांत कसं असं तूं नसल्यार हांव नसल्यार तूं आमकां दोग जाणां संबंद एक नवा. तूं कसं न्ही चूक कर नसल्यार म्हगेलो खंय उपयोग जाता. म्हगेलो कोणें उपयोग करनाशिल्लें म्हूण. तशी तें वय न्हू पेन्सिलान चूक कर नसल्यार रब्बर जावका आमकां बरोबर अगत्य ना. तशी हें रब्बर म्हळ्यार कोण, हें पेन्सिल म्हळ्यार कोण म्हूण. हें पेन्सिल म्हळ्यार आमी आनी हें रब्बर म्हळ्यार आमगेले मलगडे, आमगेले पेरंट्स. आमी चूक करता रावचें आनी आमगेले पेरंट्सान आमी चूक केलेलें रब करता रावचें. आमी कितलेय चूक केल्यार पेरंट्स रब करूं रेडी आसता ती. कसं जालें म्हळ्यार आमगेलें चेडूं नवें म्हूण. तशी आमगेलें लायफ कितलें कलरफूल. एक बटरफ्लाय म्हणकी बटरफ्लाया करेक्ट जावन पळयल्यार कितलें चंद आनी कितलें बण्ण आसता. त्या बटरफ्लायाक गोतना त्या बटरफ्लाय कितलें चंद म्हूण. तशी त्या बटरफ्लायाक आमी सांगता पडटा की अयो तूं कितली चंद म्हूण. तशी मनशाक तशीची आमगेले आशिल्ले गूण, आमगेले आशिल्ली चंदाय कोणें आमकां सांगल्या मात कळचें. तेंची आमगेले चंदाय कोणेंय आमकां अयो तूं कितली चंद दिसता म्हूण म्हळ्यार आमकां एक मना एक आनंद येता न्हय. तशींच हांव लेखचें कोणाकय आमी अशी एप्रिशिएट करता आसल्यार कितलें लायक मनान तूं वायट विचार घेवनय आमकां कोणाकय खूश कोरता म्हूण जाल्यार तांकां एक एप्रिशिएट तांगेल्या कामां एक एप्रिसिएशन केल्यार लायफांत आमी कितलें मुखार वचीत म्हूण. तशी हे पेन्सिल आनी रबरा काणी आमगे लायफांत केन्नाय विसरूं नज. आमगेल्या पेरंट्साक आमी केन्नाय विसरूं नजा. आमी चूक करता वय जाल्यार केलो पटी तें रब करतलो आमकां जावका जाता. मना दुखता कोणेंय चूक करतना बायलांक स्पेशली तांणी चूक केल्लें आनी आमी सांगलें म्हूण जाल्यार तें पॉजिटिवली घेतल्यार ओके ना म्हूण जाल्यार एक म्हगेलो जाळ दिसता. एक हांव अशें केलेलें जायना म्हूण दिसता. तशी आमी चूक केल्यार आमी एक्सेप्ट करून पॉजिटिवली घेवन आमगे लायफ उद्दार जावं तशें करुया. ओके. जय श्री राम. टेक केअर.